विष्णू वाघा उपरांत दुसऱ्या दिसा भायर पडलो भाजपाचो आदलो मंत्री फ्रांसिस डिसोजा। सरकारान जाहीर केली शुक्रारा सुटी, 3 दिसांचो दुखवटो, शेनवारा जातलो सरकारी इतमामान इतेर। विष्णू वाघाच्या मरणाची खबर 5 दीस लिपोवन कित्याक दवरली, प्रश्न केला ताच्याच कुटुंबियांनी। आमकां विष्णूक मेळूंक लेगीत दिनाशिल्ले, भावाची कागाळ। पीडब्ल्यूडीच्या टेंडर प्रक्रियेत आसा भ्रष्टाचार, आरोप केला सरकारांतल्याच गोवा फॉरवर्डान। मोगोचो मंत्री सुदीन ढवळीकाराचेर मारले फार। पासपोर्टा खातीर पुलिसांचो रिपोर्ट आतां मेळटलो ऑनलायन। बोटीर वतल्यांक 10वी पास जावपाची सक्ती ना, जाहीर केले खासदार नरेंद्र सावयकारान। येवकार, हांव उर्वशी नायक। आतां पळोवया खबरो विस्तारान। सत्ताधारी भाजपा पक्षाचे 2 खडेगाठ फुडारी 2 दिसात गेले। सांत आंद्रेचो आदलो आमदार विष्णू सुर्या वाघ बुधवारा आनी आदलो मंत्री आनी म्हापशेचो आमदार फ्रांसिस डिसोजा बिरेस्तारा। दोगूय जाण बरोच तेंप जालो दुयेत आशिल्ले। सरकारान शुक्रारा सरकारी कार्यालयां आनी शाळांक सुटी जाहीर केल्या। ते भायर 3 दिसांचो दुखवटो आनी डिसोजाचेर सरकारी इतमामान निमणे संस्कार। सेगीत 5 फावटी आमदार जाल्ल्या फ्रांसिस डिसोजाक कॅन्सर जाल्लो। त्याच दुयेंसान तो बिरेस्तारा ओल्ड गोव्याच्या हेल्थवे हॉस्पिटलांत भायर पडलो। 65 वर्सां पिरायेचो हो वकील आशिल्लो राजकारणी 2017 सावन कॅन्सर जावन दुयेत पडिल्लो। मागीर अमेरिकेक ताका नवे मुत्रपिंडय घातिल्ले, पूण दुयेत आशिल्ल्यान तेच भाशेन दुयेत आशिल्ल्या पांडुरंग मडकयकारा वांगडा ताकाय पोरू सप्टेंबरांत मंत्री पदावयल्यान काडिल्लो, तोय बी स्वता दुयेत आशिल्ल्या मुख्यमंत्री पर्रीकारान। फ्रांसीस पयलेच खेपे आमदार जाल्लो तो 1999 वर्सा भाजपाचे तिकेटीचेर म्हापशेच्यान। ताचे आदीं तो दोतोर विली डिसोजाच्या गोवा राजीव काँग्रेसीन आशिल्लो। मात भाजपात येता सावन सेगीत 5 फावटी तो आमदार म्हणून वेंचून आयिल्लो। 1985 वर्सा म्हापशेचो नगरसेवक म्हणून ताची राजकीय कारकीर्द सुरू जाल्ली। उपरांत 1986, 1995 आनी 1998 वर्सा तो म्हापशेचो नगराध्यक्षय जाल्लो। आतां म्हापशेचो सीट रितो जाल्ल्यान चड करून मांद्रे आनी शिरोडे वांगडाच म्हापशाय पोटवेंचणूक जावपाक शकता। गोवा 365 ब्युरो, पणजी। विष्णू वाघाच्या मरणाची खबर 5 दीस लिपोवन कित्याक दवरली, ताका दक्षिण आफ्रिकेत कित्याक व्हेल्लो, खऱ्यांनीच ताची तशी इत्सा आशिल्ली काय ताका बळजबरेन थंय व्हेल्लो, अशे कितलेशेच प्रस्न विष्णूच्या कुटुंबियांनी विचारल्यात। ते म्हणटात तो भायर पडलो ही खबर अजून मेरेन तांकां थंयच्यान मेळिल्ली ना। विष्णू वाघाच्या कुटुंबियांच्या वतीन ताचो भाव डॉक्टर रामराव वाघ पत्रकारांकडे उलयलो। ताचेर धर्मीक उपचार करून ताका बरो करपा खातीर दक्षिण आफ्रिकेक व्हेल्लो ही गजाल आपणें आयकल्या अशें रामराव मान्य करता। पूण तो म्हणटा विष्णू ह्यो गजाली मानच नाशिल्लो आनी ताच्या कुटुंबियांक विष्णूक मेळपाक पासून दिवंक नाशिल्ले अशें तो आतां सांगता। ते खंय अजून पुराय काळखात आसात। ताच्या मृत्यूची बातमी एक 4-5 दीस अशी गुपीत दवरली। त्याच बरोबर सारके डिटेल्स कांयच नासतना आनी कोणाच क्लोज अशे नातेवाईक जसो हांव आसा, भाव, ताजे भयणी आसात, बाकीचे रिलेटिव्ज आसात, ताजे खूब क्लोज फ्रेंड्स आसात, सरकारा मदले व्हडले व्हडले खात्यांचेर वा मंत्री आसात, तांकां कोणाक कांयच कळनासतना एक भलत्या सोर्सांतल्यान ही बातमी मुखार आयली। आमी कालच्यान हेजे बद्दल अजुनूय अनभिज्ञ आसा की खरेंच ताचो मृत्यू जालो, केन्ना जालो, कित्याक उलट सुलट अश्यो बातम्यो येता की एक दीस कोण म्हणटा 11 तारखेक जालो, 8 तारखेक जालो, आनी खरेंच कारण तेजे जे मरणाचें आसा तेंय कोण दाखोवना। इतके पयस सावथ आफ्रिकेक वचपा सारकी तेजी स्थिती आशिल्ली काय ना, हो ताका एडवायस कोणें दिलो आनी ताका कोणें जबरदस्ती करून व्हेला काय, हे सगळ्यो गजाली म्हाका दिसता सोदपाक जाय आनी ताजे फाटलें मूळ कारण आसा तें कितें तरी कळपाक जाय। ह्यो ज्यो गोश्टी आसात विश एंड डिजायर बी त्यो इतक्यो तरी एक्सप्रेस करपा सारकी ताची सद्या तरी स्थिती नाशिल्ली, ते कोण तरी जबरदस्तीनूच ताका व्हेला आनी इतके पयस वचपाची पयलीं ताची शारिरीक स्थिती आशिल्ली काय ना हो प्रश्न विचार करपा सारको आसा। आनी ताजे तरी म्हाका दिसना ताची डिजायर आनी अशें आसतलें सद्या तरी, कित्याक तो एक्सप्रेस करपाक म्हाका दिसना ताची तशी स्थिती आसा। तो व्हिडियोय हांवें फाटीं पळयलो, पूण ह्यो सगळ्यो ज्यो आसात असल्यो ज्यो हिलींग म्हणटात, स्पिरिच्युअल हिलींग ताजेर म्हाका दिसना एक शिकलेल्या लोकांनी आनी जे स्वताक कोण मोठे सरकारी अधिकारी वा व्हडले व्हडले हुद्द्यार आशिल्ले लोक समजतात, ज्या लोकांनी डिसिजन घेतलां
ते लोकांनी ह्यो असल्यो गजाली मानपाच्यो आनी थंय इतको चमत्कार जावपा सारको म्हाका तरी दिसना, जाल्यार आमी मेडिकल सगळे उपचार फेल जाले अशें म्हणटा. म्हाजो तरी असले गोश्टीचेर विश्वास ना. हालीं म्हाका आमच्या कुटुंबाक ताजे कडेन अशी ताका प्रत्यक्ष पळोवपाची संदी हालीं मेळूच ना. कित्याक जेन्ना लास्ट टायम हांव जेन्ना जानेवारी 2017 मुंबय ताका हिंदुजा हॉस्पिटलांत पळोवपाक गेलो, ताजे पयलीं आमी सदांच थंय वयताले, खबर घेवन येताले. आनी जेन्ना त्या वेळार हांव थंय गेलो त्या वेळार म्हजे बरोबर तेन्नाचे मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर आशिल्ले आनी बाकीचे सरकारी अधिकारी आशिल्ले, ताची खबर घेवपाक आमी गेल्ले. त्या वेळार असो निरोप आमकां धाडलो की फक्त मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकांच ताका मेळपाक मेळटलें आनी बरोबर कोण आयल्यार ताका कोणाक अलाव ना, इन्क्लुडींग ताजो भाव म्हणजे म्हाका. सो तेन्नाच्यान मागीर आमचे बाकीचे जे आपतेश्ट कोण थंय वयताले तांकांय खूब इन्सल्टींग अशें करून ताजे बरोबर जे आशिल्ले ते लोक हें करताले, ताका लागून आमी थंय कोण वचनाशिल्ले. ते भावाचें आमचें नातें तशें बरें आशिल्लें, पूण भावाचे भोंवतीचे कोण लोक आसा तांचे बद्दल ती जे कितें गैरसमज वा अशें पसरोवपाक सोदतालीं, ताका लागून आमी थंय वचनाशिल्ले. आनी समजा थंय गेले आनी मागीर कितें निमीत जालें जाल्यार तें आमचेर घालपाचें, इतली सुद्दां त्या मनशांची थोड्यांची अशी हें आशिल्ली. तेजें मरण त्याच बरोबर तेजे जे अंत्यसंस्कार आसात ते पुराय एक बऱ्या अशा इतमामान अशें जावं जाय, घडये एखाद्या सरकारी पातळीचेर वा सगळ्या लोकांक तितून सहभागी जे तेजो चाहता वर्ग आसा तांची इच्छा आसा की आज ते प्रत्येक जाण विचारतात की ताजो अंत्यसंस्कार केन्ना खंय जातलो, हे डिसिजन्स आनी ते प्रमाणे ते सगळ्या लोकांक तितून कशें सहभागी जावपाक येता हें म्हाका दिसता बरे भशेन जावपाक जाय. आनी हाजी मागणी हांवें सरकारा कडेनय आमी केल्ली आसा. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. आदलो उपसभापती आनी म्हापशेचो आमदार फ्रांसीस डिसोजा तशेंच सांत आंद्रेचो आदलो आमदार आनी भोवआयामी व्यक्तिमत्व विष्णू सुर्या वाघ हांकां खूब तेंपाच्या दुयेंसान मरण आयलें. ह्या दोनूय फुडाऱ्यांच्या मरणान राजकीय मळार दुख्खाची सया पातळ्ळ्या. सामाजीक राजकीय मळावेल्या नेत्यांनी तांकां आर्गां ओंपल्या. गोंयचे एक नामांकीत व्यक्तिमत्व, कवी, लेखक, गायक, सगळ्या क्षेत्राचे अष्टपैलू व्यक्तिमत्व विष्णू वाघ आशिल्ले गोंया. आनी हे त्याचे वचून गोंयाक एक अशा ह्या सगळ्या क्षेत्रांत राजकीय क्षेत्रांत सुद्दां एक पोकळी निर्माण जाल्या. ती पोकळी भरून खूब कठीण आसा. ह्या समयी परमेश्वरा कडेन प्रार्थना करता ताच्या आत्म्याक शांती दिवची. एक आमी बरो एक साहित्यकार, एक बरो आर्टिस्ट, एक बरो कलाकार, एक बरो नॉलेजेबल मनीस ज्याच्या जिबेचेर सरस्वती नासताली अशी एक व्यक्ती सोडून गेली. आनी एट यंग एज, ही इज ऑलमोस्ट 53 years old. इट इज नॉट द एज, इतल्या एजीन तो वयचो असो देवा कडेन, देव गणेशा कडेन, देवा कडेन मागता की ताका ताच्या भुरग्यांक त्याच्या इतलेंच बरें ज्ञान बुद्धी दिवची जेणे करून आमच्या भितर ना हो अशें आमकां दिसचें ना. ताच्या आत्म्याक शांती लागची. हो एक हर उन्नरी आणि अष्टपैलू व्यक्तित्वाचो मनीस तो. ताच्या व्यक्तित्वाच्या भितरच साहित्यीक आसलो, नाटककार आसलो, कलाकार आसलो, चित्रकार आसलो, कवी आसलो आणि सगळ्या आणि राजकारणी आसलो. हे सगळें आसतना एक संवेदनशील मन घेवन आसलेलो एक बरो मित्र, बरो मनीस म्हणून ताजे कडेन आमी पळयताले. खूब वायट गजाल जाली की विष्णू सारको मनीस आज आमच्या भितर ना. विष्णू वाघा सारको म्हाका दिसता दुसरो असो लिडर, असो एक वक्तो, असो एक साहित्यीक गोंयांक एक मोठी पोकळी निर्माण जाल्ली आसा. आनी हांव खूब तेंच्या फॅमिलीक आनी तेंच्या भुरग्याक तशेंच तेंच्या सगळ्या फॉलोवरांक म्हाजे हांव कंडोलन्स आवाज व्यक्त करता. हो एक धाडसी सर्व गुण संपन्न आसलेलो, जेचे खरोखरच ह्या गुणाची आमच्या सारकी जाण आचरण करपा खातीर गरज आसा. आनी बऱ्यांचो बरो साहित्यकार हो आमच्या भितर ना जालो तेन्ना हांव देवा कडेन मागता की तेंचे कुटुंबाक, फॅमिलीक एक धाडस दिवची म्हणून आनी तेज्या बरोबर तेज्या आत्माक शांती दिवची. यूथ काँग्रेसचो तो स्टेट प्रेसिडेंट आनी हांव जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमी लागींच्यान काम केल्लें. आनीक तेची जी एक इंटेलिजंट हें आशिल्लें, इंटलेक्च्युअल कॉन्ट्रिब्युशन आशिल्लें, म्हाका खुबशे कठीण परिस्थितींक सुद्दां ताणें खूब मदत केल्ली. ह्या वेळार गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी
ताज्या निधना बद्दल दुःख व्यक्त करता. फ्रांसीस डिसोजा जो कावन्सिलर टू डेप्युटी CM जावपाक पावलो आनी तेन्ना काँग्रेस सोडली तेन्ना ज्या पार्टीन तो गेलो त्या पार्टी बरोबर बऱ्या वायट टायमा भितर तो रावलो. कितें मेळ्ळां कितें मेळना तें पळयलें ना पूण निमाणें सुद्दां त्या पार्टी बरोबर रावलो. सो आमी ह्या वेळार तांकां कॉन्डोलेन्सीस. Late Vishnu Vag was not only a legislator or my colleague in the assembly. I think he was a great writer par excellence and also a very good social worker. And above all this, he was a good human being. So I sympathize with the family. My heartfelt condolences to the family in this moment of grief. काल न्यूज आयकली विष्णू वाघाची आनी आयज बाब फ्रांसीस डिसोजा हो जो आसा हेजी आमी आयज आयकली. सामकें दूख जाता की अशे यंग एजीचेर हे जे आसा आमचे यांचे जे आयज डेथ जाला तें लोकांक खूब लुकसाण जालें आनी ताका लागून आमी ताका कंडोलन्स दिता की त्याच्या आत्म्याक शांती दिवची जेजू क्रिस्तान. आमचे सगळ्यांचे लाडके बाबूश उर्फ फ्रांसीस डिसोजा यांच्या दुःखद निधनाची बातमी आत्ताच आमकां कळल्यानंतर अत्यंत धक्कोसो बसलो की जेणे आमकां मार्गदर्शन केले. Sri Francis D'Souza, the BJP has lost one of its stalwart leaders, a great statesman who served the party and the people for nearly 20 years. घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विराम. विरामाउपरांत येवकार पळोवया फुडली खबरो. गोवा फॉरवर्डान मोगो पक्षाचेर सरळ बाण मारपाक सुरवात केल्या. आपूण वैयक्तीक पावण्यार उलयता अशें सांगून गोवा फॉरवर्डाचो सरचिटणीस मोहनदास लोलयेकारान भौशीक बांदकाम खात्याच्या टेंडरा विशीं अधिसुचोवणेचेर हरकत घेतल्या. ही अधिसुचोवणी भ्रष्टाचार करपाक भरपूर वाव दिता असो ताचो आरोप आनी बाणूय मारला तो सरळ सुदीन ढवळीकाराचेर. रस्त्यांची बांदकामां बाबत जाल्यात आणि हे रस्ते फुटत आसात म्हणून गोंयभर लोक चाळवला. अशा वेळार 2001 वर्सा रवी नायकान काडिल्ली ही भ्रष्टाचारी अधिसुचोवणी सुदीन ढवळीकरान रद्द कित्याक केली ना अशें लोलयेकार विचारता. ते खातीर कोर्टात वचपाची तांणी तयारी चलयल्या. 2001 एक नोट डेप्युटी चीफ मिनिस्टरान तेन्नाच्या हें केलो सर्क्युलेट केलो आनी त्या नोटाक तो म्हणटा कितें इन ऑर्डर टू मेंटेन प्रॉपर क्वॉलिटी ऑफ द वर्क आय डिझायर. आतां हातूंत गव्हर्मेंट डिझायर म्हणना तो खरें कितें करपा आशिल्लें तर कॅबिनेटान डिसिशन घेवपाक जाय आशिल्लें. खंयचे अशें डिसिशन जे मेन डिसिशन उरतात ते कॅबिनेटान घेवपाक जाय आशिल्लें. पूण रवी नायक आय डिझायर म्हणटा आनी ते सर्क्युलर नोट काडटा सर. आनी वाचा सुंदर ताजे नंतर सगळ्या डिपार्टमेंटाक कळयता की जी PWD कॉम्पिटिशन चलताली टेंडर जातरीर जे एक जनरल रूल आहा की कॉम्पिटिशन करप आनी जो कोण लोवेस्ट आहा ताका दिवप त्या प्रत्येक फाटो दिलो आनी 20% कमी दिवपाक जायना हाजें एक हें दिलें. आतां हें कशें जाता की 20% कमी जातकीर आज भोवतेक कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात ते 20% घालतात आनी 20% कित्याक घालता 20% घालतकीर ते फिक्स करता वचून पयलें आयदर इंजिनियराक वा पॉलिटिशियनाक वा मंत्र्याक पयलीं मेळटा ते आनी ते सांगता की आपूण 20% घालता आनी टेंडर आपल्याक मेळपाचें. लोकायुक्तान सो मोठो हें करपा जाय कित्याक ह्यो भ्रश्टाचाराक वाव देवणारो हें म्हूण हांवें TC हाका तुगेल्या चीफ सेक्रेटरीक एक नोटीस काडला. हांवें एक टेंडर घातलें आनी टेंडर 20.5 बिलो घातलें आनी म्हाजी टेंडर रिजेक्ट केलें. सो 20.5 रिजेक्ट करतले हांवें एडवोकेटाक सांगून चीफ सेक्रेटरीक नोटीस काडला TCक नोटीस काडला की ती इमिजिएट हें कर आनी तें टेंडर म्हाका अलॉट जावपा जाय अदरवायज हांव कोर्टांत वचलो. सो हांवें 20% स्क्रॅप जावपा साठी कोर्टांत चडकन वचलो. हाका खंयचीच कॅबिनेट नोट नासतना किंवा खंयचेच सरकार हें नासतना एक कोणा तरी दिसता रातीन दिसता की आपल्याक क्वॉलिटी बरोबर ना म्हणून. आतां क्वॉलिटी जर बरोबर येना असो खंयचोच अर्थ ना की हायेस्ट घातलें म्हण तो क्वॉलिटी मेंटेन करतलो किंवा लोवेस्ट घातलें म्हण तो क्वॉलिटी मेंटेन करतलो असो खंय प्रश्न ना. क्वॉलिटी मेंटेन करपाचें पळोवपाचें काम इंजिनियर. म्हाजे कोतान फेर हें उरपा जाय कोण जो बिलो घालतलो तो घेतलो अशें सर्क्युलर उरपा जायना जे सर्क्युलर इल्लीगल बरें ताका कॅबिनेट एप्रुवल कांय ना. हें कोण तरी एकटो डिझायर म्हणटा आनी करता.
PWD मिनिस्टर हितूंक इनवॉल्व आसा हे 20% कमिशन घेवपाक. न्ही पळय कोण इनवॉल्ड आहा ते आतां तुमची जबाबदारी जाली की ते सोदून काडपाचें. कोण तरी इनवॉल्ड आसतलोच, आयदर इंजिनियर उरतलो, इंजिनियर उरना जाल्यार मिनिस्टर उरतलो किंवा कोणी पॉलिटिशियन उरतले किंवा सगळेच उरतले. कोण आसा तें सोदून काडपाची जबाबदारी आसा. म्हणून हांव म्हणटा की लोकायुक्तान सोमोटो ह्याची दखल घेवची आनी ताजी थोरो इन्क्वायरी करची सगळ्या टेंडरांची इन्क्वायरी जावपा जाय. 20% जितलें बिलो गेला आनी जी दिला ताची इन्क्वायरी करा मरे कशी केली, कोणी रिकमेंड केली, खंयचो बेज लायलो रिकमेंड करपाक. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. मांडवी न्हंयवेल्या तिसऱ्या पुलाच्या बांदकामाक घोटाळो जाला असो आरोप काँग्रेसीन केला. काँग्रेस पक्षान विचारिल्ल्या प्रस्नांची जाप तांकां मेळिना जाल्यार लोकायुक्ताकडेन वचपाचें तांणी थारायला. म्हज्या म्हटल्यार काँग्रेसीन वीज मंत्री निलेश काब्रालाची तोखणाय केल्या, मात सभापती प्रमोद सावंताचेर फोग काडला. आमी सांगलेलें की जर ते आमकां वेवस्थीत उत्तर मेळना आमी लोकायुक्ता कडेन वयतले. आमचे ऑलरेडी प्रोसेस हे आसा. आमचो स्पोक्समॅन एडवोकेट रोहित आनी आमची बाकीची टीम इन्क्लुडींग लिगल सेल आमी हें प्रकरण लोकायुक्ता कडेनूय व्हरतले. पूण तेजे पयलीं सरकार जो आसा त्या सरकाराचें दावीत बनता की विरोधी पक्षांनी उपस्थिल्ले प्रश्न आनी आमी बेश्टे उपस्थित केले ना, आमी डॉक्युमेंटां सकट प्रश्न आमी उपस्थित केल्ले आसात. तेजे आमकां ताबडतोब जवाब जाय. खण प्रस्नाचेर मंत्री निलेश काब्रालान कांय प्रस्न विचारिल्ले. ताका जाप दिवपी सभापती प्रमोद सावंताचेर गिरीशान टिका केल्या. सभापतीन खण पिडेस्तांची फकाणां केल्यात अशें ताका दिसता. BJPचो मिनिस्टर BJPन रावन खरें उलोवपाची कापास्ताद करता आनी तें कठीण काम निलेश काब्रालान केलां. म्हणून ताका ह्याच कामाक फक्त ह्याच कामाक हांव तेजें अभिनंदन करतां. कारण तेणें स्पश्ट सांगलां की पूल पळयलो जावं पुलार चडलो म्हणून कोणाचें पोट भरना. आयज गोंयच्या लोकांक पोटाक भूक लागलेली आसा. हो सभापती आसा तें सगळें काम सोडून मुख्यमंत्री जावपाच्या ताका चड घाई जाल्ली आसा आनी ती घाई तो दाखयता उक्ती करून. आनी तो आपलो जो रोल आसा सभापतीचो थंय तो कॉम्प्रोमायज करता. ते म्हणटा मायनींग हेजेर की कांय ना, लोक विसरले म्हणटात मायनिंगेचेर आनी मायनींग हो प्रश्न नाच म्हणटा आमी जिखतले म्हणटात. म्हणजे फटींग उलोवपाक सुद्दां एक लिमीट आसपाक जाय. हांव प्रमोद सावंता कडेन मागतां, तूं सभापती आसा, तुका तर हें सगळें राजकारण सगळें करपाक जाय. तूं सभापतीचो ताबडतोब तूं राजिनामा दिवपाक जाय आनी हें सगळें जें पॉलिटिक्स कितें आसा तूं अवश्य कर. पूण तूं कॉन्स्टिट्युशनाचे तूं अन्याय करता. गोंयांत बेकायदेशीरपणान कॅसिनो चलतात. हे कॅसिनो चलोवपाक कायद्यान मंजुरी दिल्ली ना अशें गिरीश म्हणटा. There is no sanction of law and constitutional requirement to the existing casino laws in Goa. I'm repeating my statement. जो काजिनो गोंयांत चलता तो इल्लीगल. There is no proper law to have casinos in Goa. There is no sanction of law and constitutional requirements for passage of legislation not met. मजगती ट्रॉजन डिमेलोन परतून काँग्रेसीन प्रवेश केला. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोडणकरान ताका येवकार दिलो. The main purpose of I finally deciding to join Congress party is by seeing the disaster of the loot and plunder that is going on. By the ministers of this government. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. घेऊया आनीक एक व्यावसायिक विराम. विरामा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. पासपोर्टा खातीर अर्ज करप्यांची पुलीस तपासणी आतां ऑनलायन जातली. तेच बराबर बोटीचेर नोकरेक वतल्यांक 10वी पास जावपाची सक्ती आसची ना. दक्षिण गोंयचो खासदार नरेंद्र सावयकारान हें आश्वासन दिलां. मडगांवां पासपोर्ट कार्यालयाच्या उक्तावणा वेळार तो उलयतालो. काँग्रेसीन दक्षिण गोंयांत पासपोर्ट कार्यालय उक्ते करपाचो केन्ना यत्नच केलो ना. पूण आतां तांकां मडगांवां पूर्ण वेळ पासपोर्ट कार्यालय जाय अशी टिका सावयकारान काँग्रेसीचेर केल्या.
पणजेच्या पासपोर्ट कार्यालयात पासपोर्ट अधिकाऱ्याची नेमणूक बेगीनच करतले अशेंय ताणें सांगले। ह्या नव्या पासपोर्ट कार्यालयात पोस्टल सेवाय उपलब्ध करून दितले। मडगावच्या पासपोर्ट कार्यालयाचे उक्तावण खासदार नरेंद्र सावयकरांच्या हस्तुकी जाले। ह्या वेळार TCP मंत्री विजय सरदेसाय आणि मुंबईच्या पासपोर्ट कार्यालयाचो अधिकारी TD शर्मा हजर आशिल्लो। देशभरा भितर लाखांनी पोस्ट ऑफिसेस आसात। ह्या सगळ्या पोस्ट ऑफिसांक खरें म्हणजे आनी एक जबाबदारी दिली, तांकां आनी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली आणि ती रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे पासपोर्ट सेवा केंद्र। आणि हे पासपोर्ट सेवा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान आयज आमी गांवागांव ज्या कडांनी जे डिस्ट्रिक्ट वायज जे गरज आसा लोकांची त्या कडांनी अशा पद्धतीचं पासपोर्ट ऑफिस खरें म्हणजे पोस्ट ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान करपाक सुरवात केल्ली आसा। आता काँग्रेसीचे कांय लोक म्हणटात की हे फुलफ्लेज जावपाक जाय म्हणून, पूण तुम्ही केन्ना तरी अशा पद्धतीचो पासपोर्ट ऑफिस हांगा जावचो म्हणून तरी विचार केल्लो काय कितें? आणि हे पासपोर्ट ऑफिस हांगासर जाता हे महत्वाचें आसा। आणि हांव तुमकां सगळ्यांक सांगता की हांव जबाबदारी घेता की फुलफ्लेज पासपोर्ट ऑफिसर गोंया खातीर निश्चितपणान जातलो हे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदतां। इमिग्रेशन क्लिअरन्साचे तपासणे खातीर तरणाट्यांक मुंबय वचचें पडटा। ताका लागून तांचो त्रास कमी करपा खातीर ही सेवा हांगाच दिवची अशी विनवणी विजयान खासदाराक केली। ECNR म्हणून जे आहा म्हळ्यार इमिग्रेशन चेक नॉट रिक्वायर्ड, ज्याची दावी नासता, जे भायर वतात काम करपाक फॉर बेटर प्रोस्पेक्ट्स, असे जे लोक आहा तांकां ECNR गोंयचे आतां काडिल्ले आहा, ते मुंबय वचचे पडटा। सो अजून मेरेन हो त्रास आसाच। आनी म्हाका दिसता बाब नरेंद्र सावयकरांचे भशेन काल आमचे सी फेरनाचो इशू घेतला, तसो हो इशू ताणें घेवचो आनी हे ECNR म्हणटा ते ताणें गोंया हाडचे। मडगावच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत। राजधानी पणजेत वेगळ्या सुवातेर चालू आशिल्ले खणपाचे काम बंद करचे अशी सुचोवणी उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान स्मार्ट सिटी उदरगत महामंडळाक केल्या। संबंधित अधिकाऱ्याकडल्यान परवानगी मेळयल्या उपरांतूच काम चालू करचे अशेंय ताणें म्हळां। पणजे वेगवेगळ्या सुवातेर चर मारून दवरल्यात, हाका लागून थळावे लोक आनी पर्यटकांक त्रास जाता। हे विशीं साबार कागाळी केल्यात, पूण संबंधित खात्यान हाचेर कसलीच कारवाय करूंक ना। लोकांचो विचार करिनासतना हे काम चालूच आशिल्ले। See, there are complaints, and I have seen that all around Panjim city, lot of digging is going on. Digging you require permissions. Only for maintenance work and other emergency repairs, the powers are with the respective executive engineers. So now we realize that lot of digging is taking place. So I have issued stop work order. Whoever wants to have a digging for laying any utilities has to come with a proper application. There is a committee, district committee, and only after that we clear and permission will be granted. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब। इतल्यान आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात। ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो। ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकाउंट। मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365। देव बरें करूं।